म्हजें लक्ष भलते कडेन आसा. आतां मुख्यमंत्र्यांचें लक्ष खंय आसा तें फाटल्या दिसांनी लोकांनी सगळ्या जनतेन पळयल्लें आसा. आतां प्रामुख्यान उलयता आसतना एक जें स्टेपल डायट गोंयचें प्रमुख अन्न जें आसा शीत आनी कडी. आतां शीत आनी कडी नुस्तें सवाय करपा खातीर जें फिशींग कॉर्पोरेशन आमी केलां ताचो म्हाका डिपार्टमेंटा मार्फत नोट आयलो 26/12/2017. हांवें तो नोट अप्रूव केलो 10 जानेवारी 2018 आनी 10 सप्टेंबर 2018 कॅबिनेटान तो नोट अप्रूव केलो. 13 जुलय 2019 आमकां मंत्रीपदा वयल्यान काडलें. त्या नंतर असेंब्लीन मुख्यमंत्र्यान तत्कालीन जें असेंब्ली अधिवेशन आशिल्लें तातूंत मुख्यमंत्र्यान बाब रेजिनाल्डान एक प्रस्न विचारिल्लो फिशींग कॉर्पोरेशनाचेर आनी 15/7/2019 CMान अशुरंस दिल्लें फ्लोर ऑफ द हावज की आमी तें फिशींग कॉर्पोरेशन करता म्हणून. आनी 25 जुलय 2019 मुख्यमंत्र्यान ही फायल रिजेक्ट केली. ताका कारण ना कांय ना कांय ना. एक गोंयच्या जनतेक एकूच जें अन्न आसा नुस्त्याचें नुस्तें आनी कडयेन जें नुस्तें लागता तें नुस्तें एक अनुदानीत स्वरुपांत दिवचें अशी गोंयच्या जनतेची एक अपेक्षा आशिल्ली आनी त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करताले. एक म्हत्वाची अशी फायल आशिल्ली पूण मुख्यमंत्र्यान रिजेक्टेड हो एक शब्द घालून कांय कारण नासतना ती फायल रिजेक्ट केल्ली आसा 25 जुलय 2019. हाजें कारण मुख्यमंत्र्यांनी आज गोंयच्या जनतेक सांगपाची गरज आसा.